बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो हांगासरले आम्ही हर एकल्यानी ऐकल्या ही सांगणी कोणाक कन्नड येता तांकां सारकें कळीत जाता आनी तुमी आयकला आने कद्दरू कळ्ळा अडिके कद्दरू आने कद्दरू कळ्ळा अडिके कद्दरू हस्त सोरल्यारी तू सोरू एक पोपाळ सोरल्यारी देखून हांगा आसले आमी कोणेय सांगचे नाका हांव सोरूंक ना हांवें पाता करूंक ना कोणाय की बोट जोखूंक हांगा आसल्या कोणाक अधिकार ना सभारपटी येवन म्हणटात न्ही फादर ल्हान एक फोट मारल्या ल्हान फोट व्हड फोट म्हणून ना फोट ती फोटो चोरलाय तर एक ल्हानशी गाळ ल्हानशी व्हडली गाळ ती देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दितले ल्हान संगतीनी तूं विश्वासी रावल्यार मात्र व्हड संगतीनी तूं विश्वासी रावंक शकताय संवसारी कारभारपण तूं विश्वासपणान चलयताय तर मात्र सर्गीचें कारभारपण चलोवंक तुका देव दिसता संवसारांत तूं नीत पाळताय तर मात्र देवाची नीत कितें म्हणलें तूं पाळून हेरांक ती पाळूंक शिकोवंक शकताय लेकिन भावा भयणीन हांगा आसले आमी हर एकली पातकी सुटल्या कोणेय सांगचे नाका हांव जल्मातानय पवित्र आतां पवित्र मरतानय पवित्र म्हूण कोणेय सांगचे नाका कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता नितीवन म्हणलो कोणूच ना एकलोय ना देखून हांगा आसले आमी कोणाकच तो व्हड पातकी हांव ल्हान पातकी म्हूण थारावचें नाका पण देवा आमकार त्या सुंकाकारा बरी आमी वळखून घेया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुका उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो Somia kakuka Somia kakuka Krista kakuka Krista kakuka Somia kakuka Somia kakuka Dewa Kutsargi Hari Shanti Tacha Ishta Sansari Sarvesvara Deva Sargincharaya Sarpadvedar Deva Bapa Ami Tukha Namaskar Karta Ami Tukha Dirvasta तुझ्या तोर वैभव पासो आम्ही तुका वाकणता सोया जेसू क्रिस्ता बापाच्या येण्यास पुत सोमिया देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढता आमची पाकता तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कितल्या
Jesu Christa, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या बहुमंगळा बापा, कसो तू नितीवंत आणि प्रामाणिक, तुझ्या सारख्या जने स्वरूपाची जाल्ली आम्ही तुझी भुरगीं, तुझे बरी आनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी नितीवंतपणांत जियोंक, प्रामाणिकपण आदारूंक, त्याच तुझ्या स्वताच्या पवित्र आत्म्याक तू आमचे थंय येवन बिडार करूंक धाड. त्या वरवीं सताचे आनी नितीचे आनी उजवाडाचे वाट चलोवन तुजे सशी येवंक तू आमकां फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. आवसवर 8 वोळ 4-7. दुबळ्यांक पांयांतळा मस्तितेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नास करूंक सोदतेल्यानो हे उतर ऐका. तुमी म्हणटात, आमी दानी विकच्याक आमस केदना सरतेली, आमी गोव विकराक घालच्याक साब्बात केदना सोमतलो, आमी माफ उणें करतेल्याव आनी मोल सडयतेल्याव, पडकिल्यो ताकड्यो वापरून फसयतल्याव, रुपें दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतल्याव आनी वणाची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्याव, गोवांचे पोल पर्यंत विकून आमी दुडू करतेल्याव, सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सपूत घेतला. तुमची सगळीं कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडोपकार. सां पावलान तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र. आवस्वर 2 वाक्य 1-8 पर्यंत. देवस्तुतीचे नियम. तर पयले सुवातेर सुमेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी, प्रार्थना, विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्ताय करून सांगता. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवन सरीचें राय पासत आनी अधिकाराच्या उद्दार आशिल्ल्या हेरां सुमेस्ता पासत मागी जाय. तसलें मागणें आमकां सहज जाल्लें आनी देवा आमच्या सोडोंदराक तें मानवता. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हूण ताची अपेक्षा. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. हाणें सुमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बालिकोसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचाराक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता तें सत. फट न्हय म्हणजे खऱ्या भावार्था थंय हेर जातींच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडीं पयस करून आपले नितळ आत मागच्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडोपकार. आमी पयले देवाचे राज, ताचे सर्वसार, सर्वस्तु आमकां देव दितलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 16 वळी 1 ते 13. Luke's Gospel, chapter 16, verses 1 to 13. जेजू आपल्या शिसांक सांगे लागलो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी आनी ताची आस्त बी बाडल्या म्हणून धन्या लागीं फिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां? तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका धी. ह्या फणां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्या चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत खाटचार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागोवं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणे पूण म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करीत तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनयाच्या रीणखाऱ्यांक एक एकल्याक ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगी आनी 50 म्हण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गुणी गंव. कारबाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हणून बरय. त्या अनितीच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणयेत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारी गिरेस्तकाय मुखांत्र तुमकांच इश्ट जोड घेया. ती तुमकां उपकारा पडनातलेल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीसो तो व्हड संगतींनी अनितीसो. जर पडकिरे गिरेस्तकायचे छलावणेंत तुमी पातयेनेचे जाल्यानात तर खरी गिरेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. जर फटकिरे गिरेस्तकायचे चालावणेंत तुमी पातयेनेचे जाल्यानात तर खरी गिरेस्तकाय तुमच्या अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. आनी जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाल्यानात तर तुमचेंच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत. खंयच्याय साकरान दोग धन्याची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी जें कितें आमच्या मंगळुरांत घडलें, जें कितें तुमी पेपरांत वाचलें, थोड्यांनी टीव्हीचेर पळयलें, आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार थंयच्या थोड्यांनी तांच्या वॉट्सॅपार आयिल्लें तांणी दाखयलें म्हाका. आनी वडोल आमच्या आईडाबायांनी तिचे शिकोवणेंत ताचो उल्लेख केलो. आमचे पुडारीस पाडारी जाल्यार आमी कशें बरें जावचें म्हणलें सवाल. आमचे मुखेलस चोर जाल्यार आमी कशें बरें जावचें म्हणलें चिंता.
पण ते पळोवनी ते ऐकोनी ते पेपर वाचोनी म्हजे थंय कांय बदलावण जाली ना. म्हाका म्हजी आशडी आलोंक ना. हांव कांय कालू बोलूय जावंक ना. हांव बेजारी पावोंक ना. हें कितें म्हणलें चिंता बी म्हजे थंय येवंक ना. कित्याक जाणान कितें मी कित्याक जाणान कितें मी 6 वर्सां पयलें हांवें खऱ्या फुडाऱ्याक खऱ्या मुखेलाक घट्ट धरलां. तुम्ही कालू बोलू जातात कित्याक ताका घट्ट धरच्या बदला अंकांक घट्ट धरून तुम्ही पोंडान पडल्यात. आज हांव उक्त्यान सांगता संवसारांतलो कोणी तो मनीस जावं दी कितलोय वायट केल्यार म्हाका फरक पडना. संवसारांतलो मानेस्त या गुणेस्त या फुडारी या मुखेली वडील आडवाटे गेल्यार म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक कित्याक सीधा वाटे गेल्ल्याक हांवें घट्ट धरला. कोण तो ह्या दिसांनी परत्यान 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 वडा वडा घाल म्हणटा थाळ्यान. तुमकां सांगला हांवें ताका घट्ट धरला. हांवूच वाट म्हणल्यार घट्ट धरला. हांवूच सत म्हणल्यार घट्ट धरला. हांवूच जिवीत म्हणल्यार घट्ट धरला. संवसाराच्या सोरांक हांव घट्ट धरिना. आनी तेंच करूंक तुमकां हांव उलो दिता. फादर जेरीक धरना तुम्ही फादर जेरी सांगाता पोंडान पडा नाकात. आज हांव घट्ट धरून आसा संवसाराच्या मनशांक न्ही पदवेदारांक न्ही ह्या वडिलांक न्ही ह्या फुडाऱ्यांक न्ही ह्या मुखेल्यांक न्ही ह्या गवळ्यांक न्ही. देखून म्हज्या जिविताचो शेवट म्हज्या जिविताचो ध्येय ह्या म्हाका वन पायता सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक ताका हांवें घट्ट धरला. देखून हांवें तुमच्या मुखार परत्यान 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 तें नवें कांतार केलां. एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हाका सर्गीची एकच तो वाट म्हाका ससनाची एकच तो वाट. एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया. देखून आज हांव म्हज्या जिणेचो नियाळ ताका या तिका या तांकां आनी कोणाकी पळोवन हांव करिना. म्हज्या आत्म्याची झडटी या म्हज्या अंतस्करणाची झडटी ताणें केल्लें वायट हाणें केल्लें वायट तांणी जायत्यांनी केलां वायट म्हणलें चिंतून हांव म्हजी अंतस्करणाची झडटी करिना. तो कितें सांगता ताच्या उतरांचेर हांवें म्हजी झडटी करची. म्हाका हांवें वारोवन पळोवची. आनी कोणी कितें सांगल्यार न्ही. आदल्या हप्त्यान आमी गोंयांत गेल्ले रेतीर दिवंक. आयतारा पावल्या तक्षणा आमी खंय रेतीर दिता त्या भावाचो त्या जल्मा दीस 72 वर्सां संपयल्लो दीस. सांजेर सगळ्यांकी ताज्या त्या रेतीर मंदिरांत होली फॅमिली रेतीर मंदिरांत जायत्यांक तो अवकाश दिता थंय रेतीर चलोवन व्हरूंक. तशें ताज्या जल्मा दिसाक ताका बरें मागून जायते पास्टर तांचे कुटाम तांची भुरगीं सकयल आयिल्लीं. आनी आमकां आपयलें देखून आमी 5 वरां पावलो आनी थंय बसून ताका बरें विश करून बसून आसतना वो भाव आनेका भावाक आपोवन हाडून येता म्हजे सरची आनी म्हणालो फादर वो फादर जुझे म्हणालो नांव सांगून.
ओ फादर जुझे म्हणटाना हांवें ताच्या सांगात उलोवंक लागलो. इल्ल्या वेळार तो पाद्र्या म्हज्या कुशीन येवन बसलो आनी लो म्हजे कडेन विचारता, तूं भायर आसाय गी भितर आसाय? म्हज्या सशीन बसला आनी म्हाका विचारता, तूं भायर आसाय की भितर आसाय? हांव भायर येना, हांव भितर येना, हांव जेजू सांगात आसा म्हळें. ताका ताजें दुसरें सवाल, तूं रोमन कॅथोलीक की या बिलीवर? हांव रोमानी न्ही, कॅथोलिकी न्ही, हांव कोणी न्ही, हांव म्हज्या जेजू सवें घट्ट आसा म्हळें ताजे एकवटान. तेदळ वो म्हाका म्हणटा, हांव पयलें भितर आसलो आतां भायर आयला. हांव पयलें भितर आसलो आतां. मागीर म्हणालो म्हाका, आरे तुवें वो बूक वाचलाय की, तो बूक वाचलाय की म्हणालो. हांवें सांगलें सकट बूक वाचचें सोडल्यात, वो एक बूक मात्र हांवें घट्ट धरला म्हळें ताका. म्हज्या हातांत आसलो पवित्र पुस्तक दाखोवन. तो वो बूक वाचून या पळोवन आयकोन हांव म्हजें जिवीत बांदून हाडिना. ह्या एका बुकाचेर म्हजें जिवीत बांदून हाडटा म्हळें. देखून हांव म्हजी तणकी, म्हजी झट्टी, म्हज्या अंतस्करणाचो नियाळ हांव हाजेर हाका पळोवन हें आयकोन करता आनी तुमचें आयकोन करिना भियेनाका. आनी ताजो प्रतिफळ जावन आदल्या सोनवारा तुमकां शिकोवण्या वेळार वेगी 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 गायलें न्ही. म्हजो नियाळ ह्या देवाच्या उतरांचेर, म्हजो नियाळ ताका पळोवन, म्हजी झट्टी हांवें करची ताणें सांगलें कितें तें आयकोन. देखूनच हांवें मागची काकळू ताचे लागीं म्हणून हांवें तुमकां सांगून हांगे आदल्या सोनवारा, काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मोजी चिंतना, बोक्षी माका मोजी उतरां, बोक्षी माका मोजी पातकां, बोक्सून नितळक. बोक्षी माका मोजी चिंतना, बोक्षी माका मोजी उतरां, बोक्षी माका मोजी पातकां, बोक्सून नितळक. काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मोजी जिणी, बोक्षी माका मोजी काणी, बोक्षी माका अंतस्करणी, बोक्सून पवित्र कर. काकूत कर सोमिया, काकूत कर क्रिस्ता, काकूत कर. बोक्षी माका मोजो संसार, बोक्षी माका मोजो दाळबार, बोक्षी माका मोजो हांकार, बोक्सून नवो कर. कोणा कडेन हांव मागता बोक्सांनी? कोणा कडेन हांव मागता काकळूत? सांगा. देखून आज ह्या भाशेन ताका हांव विश्वासी. म्हाका विसलेल्याक, म्हाका आपयल्ल्याक, म्हाका सोडयल्ल्याक, म्हाका पवित्र केल्ल्याक, म्हाका धैर्य दिल्ल्याक हांव विश्वासी. देखून भाव भयणीनो, कितें हांवें केल्यार तो पळयता, वो पळयता, ही पळयता, ती पळयता म्हूण करचें न्ही. सोम्या, तूं का कितें मानता? तूं का कितें मेसवाता? तूं कितें कुशी व्हरताय तें करूं म्हाका तूं वाट दाखय. देखून आमी म्हणटा न्ही, वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या, वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या. हर एक दीस, हर एक घडी गुणकरची सकत बघता, वाट दाखय. हर एक दीस, हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय सोम्या. आज भावा भयणीनो, ताजे सवें आसल्यार, ताजे सवें रावल्यार मात्र आमकां हें साध्य, नाजाल्यार जायना. तुम्ही जर संसाराक पळयतात, संसारांतल्या हेरांक पळयतात, कितें म्हणटात, आपलो हंकार, आपलो दाळबार, आपलो पद विसरयतल्यांक पळयतात, तुमकां जिवंक जायना. हांसो ताचो हांसो पाटलाव करून तुमकां जिवंक जायना. हो धर्म तो धर्म आनी खंयचो धर्म म्हणून पाळूंक जायना. पाळल्यार कितें जाता तुमच्या दोळ्या मुखार तुम्ही पळयला न्ही.
देखून भायर या भितर आसली भायर आसा की भितर आसा की भितर आसली भायर या आनी भायर आसली भितर वसा कोणा सरशी कोणा सरशी निमाणे कडेन म्हण नाकात तू जे सरशी म्हणून मागीर म्हणा नाकात देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता ल्हान संगतीने तुवें विश्वासी रावा जाय तर भाव भयण वो संवसार तुका विश्वासी करिना थेसलोनिकांक पहिल्या पत्रांत पहिल्या पत्र 5 आनी 26 सांगता विश्वासी कोण प्रामाणीक कोण खालतो कोण देवाचे खुशे खालतो जाल्लो कोण ताका तुमी घट्ट धरा ऐका थेसलोनिकांक पहिलें पत्र 5 आनी 26 जाणे तुमकां आपोवणे दिला जाणे तुमकां आपोवणे दिला पाद जेणे तुमकां आपयलें हांगा कोणाक आपयलां गे हांव आपयना पूण तुमकां हांगासर ताणें आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी सकाळी तुमकां थापून उठयला वच म्हणून वाट दाखयल्या येवंक नाका आसलें की ना वच म्हणून ये म्हणून आपयला ताणें तो सदांच विश्वासी पत्त्यान वास जाणे तुमकां आपोवणे दिला जाणे तुमकां आपोवणे दिला ये हांव म्हजो पाटलाव कर म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला म्हाका उलो मारा म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला म्हाका सत माना म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हणून जाणे तुमकां आपोवणे दिला हांव विश्वासी म्हणून तो सदांच विश्वासी म्हणटा देवाचें उतर आनी तशें आसता हें तो करतलोच देखून हांवें म्हज्या सोम्या घट्ट धरला कोणा घट्ट धरला आदल्या हप्त्यान भाव स्टॅनीन बरी साक्ष दिली हांगा ताणें कोणा घट्ट धरला हांवें म्हज्या जेजू घट्ट धरला म्हणालो वय मू आज हांगा आसले हर एकल्यानी तें सांगायचे म्हज्या घोवाक न्ही म्हज्या बायलेक न्ही म्हज्या पुताक न्ही म्हज्या दुवेक न्ही म्हज्या जातीक न्ही म्हज्या भाशेक न्ही म्हज्या धर्माक न्ही म्हज्या वडिलाकी न्ही म्हज्या देशाकी न्ही म्हज्या राष्ट्राकी न्ही म्हज्या सोम्याक हांवें घट्ट धरला त्या वेळा मात तुवें नितीवंतपणान जियेत दुसऱ्यांची नीत करूंक तुका अधिकार ना दुसऱ्यांक फटके म्हणून थारावंक तुका अधिकार ना तो गुन्यांवकार म्हणूंक तुका त्या फैसल दिवंक तुका अधिकार ना रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8 आनी 1 सांगता हांव सोम्या थंय आसल्यार कोणाकच म्हजे विरोध बोट दाखोवंक या हात उखलूंक तुका अधिकार ना म्हणटा देवाचें उतर हांव सोम्या थंय आसा तर ऐका रोमन्स 8:1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना पत्त्यान वाच तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना जायतो लोक करगाता कित्याक म्हळ्यार माथ्यार वजें दवरून बसला कोणें सांगलें मुतीन दवरून बसला हे आपणें खुद्द केल्लें माथ्यार दवरून बसला देखून आज मनीस जियेना आमी कितल्या दिसा उपरांत गी म्हयन्या उपरांत गी वर्सा उपरांत मोराचे पूण आजूच तो मरणाचें चिंताप दवरून बसला हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगूं न्हय मुलकी एकलो रावला आपल्या माथ्यार रांदवेची व्हडली खांट काण घेवन कोण घ्यायलो जिपार जीप रावन बस म्हळें बसलो वो हांगा पुणार येताना फाटीं पळयताना जिपाचो ड्रायव्हर वो बसलो कसो बसला जिपान बसला पूण वजें माथ्यार दवरूनच बसला किसगत हांगा आसली आमची ताणें तुजी पदकां वयल्यान म्हणटा देवाचें उतर ताणें तुजे कश्ट आपणाचेर घेतल्यात ताज्या घाया वरवीं तुजे गाय घूण जाल्यात म्हणटा तूं जाल्यार आमी कितें म्हणटा ताजे सश्य ना ना येवं म्हजो गाय म्हाका जाय आयल्या गे ती बहीण 2 म्हयन्यांत हांव ताजो घोव भायर गेल्लो मस्कत गेल्लो खबर ना म्हणली ती बहीण आज आयल्या गे पोर सोनवार तिका खाण घेवन सांगलें आज आमी सांगाता मेळोन मागता हांव जेजू लागीं मागता हांव याच मागण्या वरवीं हप्त्या भितर तुजो घोव तुका फोन करता की ना म्हणून पोर सोनवार सांगलें कोण ती बहीण उबे राव आज येवन साक्ष दिता म्हणली कोण ती बहीण भिये नाका आज येता म्हणलें साक्ष दिता म्हणलें येवन हांगी
म्हाका काल न्ही पोर फोन करून सांगता पोर सोनवारा सांगता म्हळ्यार मागले न्ही फादर 2 म्हयने म्हज्या घोवाची खबर नासली तो गेल्ल्यागत ताजो पत्तो ना फावू लागी म्हणली खबर ना खंय आसा म्हणली खबर ना कामाक लागी म्हणली खबर ना हांवें सांगलें तूं ये सोनवाराच्या दिसा हांगा जेच्या पांया तळा तुका काणी हांव मागता आनी पोरच्या सोनवारा हांवें हांगा उसारन सांगिल्लें आनी त्या भयणीन 2 दिसां पयलीं म्हाका फोन करून सांगला फादर आमी सोनवारा मागले पाटी वचून 2 दिसांनीच म्हज्या घोवाचे फोन आयले म्हणून जाल्यार आमकां आमच्या वाज्याक आनी अंत बसोंक जाय न्ही ताणें सांगला म्हाका दिया म्हजें वाजें तुमी घेया ताजें वाजें कितें माथेवाच्या मांजलांत अवस्वर 11:29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 ताचें वाजें कितें तें तुमी घेया तुमचें वाजें म्हाका दिया म्हणटा ताजें वाजें कितें मॅथ्यू 11:29 येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी सोमेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो तुम्ही कष्ट तेल्यानो येया मुझे सरशी वजन वयतल्यानो येया मुझे सरशी आणि वजन वयतल्यानो वजन वयतल्यानो येया मुझे सरशी आणि हांव तुमकां विशेव दितलो हांव तुमकां विशेव दितलो मुझे जो तुमच्या खांद्यार घेया मुझे वजें तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचें शिका मुझे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आणि खलत्या काळजाचो आणि तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक मुझे जो ववंक सुलभ मुझे वजें हळू मुझे वजें तुमी घेया तुमचें वजें म्हाका दिया ताचें वजें कितें सांगा ताचें वजें कितें बापाची खुशी करची आपणाक धाडलेल्या बापाची खुशी करची संसाराच्या आत्म्यांक बचाव करचें ताजें वजें तें वजें तुमी घेया आसतना तूं बचाव आसा हेरांक बचाव कर तुजे कितले कश्ट आसले म्हाका दी तुजी पिळा म्हाका दी तुजी भातकां म्हाका दी तुजी गरीबपण म्हाका दी मात्र तुजी दळदीरपणी म्हाका दी म्हणटा जेजू पूण ताजें वजें हातीन घे ताका वळख काडल्या उपरांत ताका जाणा जाल्ल्या उपरांत ताणें तुका सोडयल्या उपरांत ताजो पाटलाव कर कालच्या शिकोवण्या वेळार हांवें सांगलें काल रेतेरेक आयिल्ल्यांक मागण्याक आयिल्ल्यांक त्यो सगळ्यो स्त्रियो 7 देंवसारांत हांव सुटका जोडिल्ली मोरी मगदलेना कुजा गांवाची सुजान्ना आनी हेर स्त्रियो जुआन्ना तांकां जेजू थंय नवें जिवीत मेळटा ती कितें करतात आपणाच्या आस्त बदी सकड जेजू खातीर आनी शिसां खातीर करशितात आनी जेजूचो पाटलाव करतात देखून आसा बार जाणा आमी वजें घेवन येता पूण देवान जेजू मुखांतर कितें तें वजें जेजूक दिल्लें तें आमकां वोवंक नाका जेजू आयिल्लो कित्याक संवसाराक जेजू आयिल्लो कित्याक संवसाराक पातकां तावन सुटका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो जेजू आयिल्लो कित्याक पातकां तावन तें ताजें वजें कितें तुकाच तो पातकांतले सुटय आनी हेरांक पातकां तावन सुटोवंक जेजू बरी जेजूचे मिसांव मुखार सुनवर पण आज भाव भयणीनो आमी संवसाराचे जाल्यार वडोलो आयडा बायान सांगलें आमकां ताका मानता तें करूंक नाका आमकां संवसाराक मानता तें करूंक जाय आमकां लोकांक मानता तें करूंक जाय आमकां फादर जेरीक मानता तें करूंक जाय फादर जेरी कोणाय फाटल्यान येना तुमी काम करतात घेना पळोवंक येना कित्याक म्हाका मानवचें तुमी करिनाकात तुमची सेवा ताका मानवूं दी तुमचें काम ताका मानवूं दी तुम्ही कितेंय गुटांनी हें दान करतात तें ताका मानवूं दी म्हाका मानवंक येनाकात त्या दाळ माताचो प्रतिफळ मेळटलो देखून फादर जेरी तुमकां मानवच्या बरी काम करिना ताका मानवच्या बरी करूंक सोदता तितलेंच पूण हो संवसार आमकां अडकळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत अनित सडल्या अन्याय सडला अन्याय म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा डीव्हीडी आसा वरांनी आयका आनी ते आज आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता आमोसाच्या बुकांत आवस्वर 8:4-7 कितलो अन्याय कसली चिंतना कसलो घुटमळ कसली पुराय खामा पळया न्ही त्या दाळच्या काळाक आनी आयच्या काळाक कांय बदलावानी येवंक ना आज आनी सडलां तें सडलां आयका दुबळ्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यानो दुबळ्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यानो हांवें तुमकां सांगलां तुमच्या घरा हांगासर दुबळे काम करतात तांकां कितली मजुरी दितात
त्यांचं काम तुम्ही असं इस्रायलात करतात कितले जोडतात. तुमच्या घरा सगळे काम करतात, दिसन रात काम करतात, तुम्ही तांकां कितले देतात. आणि त्यांचं काम ताजे अर्धे काम तुम्ही वचून इस्रायलात करतात. टॉयलेटां धुवची, बाथरूमां धुवची आणि धरण घासची. कितले जोडतात, कितले घेतात. तुमच्या त्याच कामाक थंय तुमकां डॉलर्स न्ही, उण्ण म्हळ्यार $800. हांगा सगळ्या म्हयन्याक $800 नात. दुबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेल्यानो. आणि देशाच्या गरीबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. देशाच्या गरीबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. गरीबांक कालच पोलीस कोण म्हणाली, आमचो भाऊ जिल्सर म्हणालो केला न्हू सगळो गड्यावर दिल्यार एका केल्याक ती नेंद्रा केली $10 दितात. केल्याक $10 लेखान. तेंत वचून तांणीच काणगी जाल्यार तांगणीत $50-60 काही. हांव कित्याक तुमकां जिवे जिवे दाखले दिता. दोबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेल्यानो. आणि देशाच्या गरीबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. देशाच्या गरीबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो. हे उतर ऐका. देवाचे उतार ऐका. यात उतार कोणाक गरीबांक न्ही. गरीबांक धैर्य दिवंक, दुबळ्या धाकट्यांक आधार दिवंक देव उलयता. कितें उलयता, ऐका. तांकां अन्याय करतल्यांक देव कितें सांगता, ऐका. तुम्ही म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केदना सरतली. कित्याक आमास? दानी विकूंक आमास कित्याक सरतली? आमी गहू विकऱ्याक घालच्याक साबत केदना सोमतलो. साबाती बडी केदाळा मुख जातलो. आमी स्ट्रायक केदाळे आपले मुख जातले. पयले सांड दवरला उण्या मोलाक आणि परतून राखतात मोला सोडोवंक. जावनांगी पिवाचे मोल सोडोवनांगी, दाळीचे मोल सोडोवनांगी. सांगा परच्या हप्त्यांत केळ्यांचे मोल सोडोवनांगी. पयल्यान ताण दवरल्यात कित्याक? खबर आसा आज तांचे फेस्त, पुरो आमचें फेस्त. पर 8 तारखेर एक देंटो कान येवंक मार्केटी गेले. एका देंट्याक कितले की $30 $40 म्हणटा. आतां देंटो कोण आयकी नाका. देवाचे उतार सारकें जाणा जाया. तुमकां देंटो एका दिसाक मात्र, पण देवाचे उतार हर एका दिसा. आमचे भितरलें पुरा भायर काडूंक, आमचे भितरलें खापाटपण, अनित, अन्यायी, कुसाड्या भायर काडूंक देवाचे उतार सदां काळ हर एक दीस. कितें म्हणटा? आमी माप उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव. माप उणें करतल्यांव आनी मोल चडयतल्यांव. तागडी एका किल्याचो 1 किलो फातर दवरलाय. हांगा 1 किलो तुका काय आमसान दिवं का? ताकडेच्या पोंदा पयलेच काल 2 किलो आमसान चिटकोन दवरलाय दळदेऱ्या. आनी आमी चिंता या दुबळ्या कितें करतो, हांगा पोंदा आमसान आसा म्हणून. पयलें काल 2 किलो पोंदा दवरल्या ती तुका पयलें तूं ओडटा म्हणून. दुबळ्या धाकट्यांक दिसना, पण देव कुड्डोय. देव कुड्डोय. सिराकाच्या बुकांत 23:19 सिराक चॅप्टर 23:19 म्हणटा देव कुड्डो न्ही, ताजे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हणटा देवाचे उतार. ऐका. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस मनशाच्या दोळ्यांक भियेता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे, पूण देवाचे दोळे, सरस्वतीचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 वांट्यांनी परजळीत परजळीत. तो नेणा. सूर्य परजळीत वय मू. सूर्य उदेताना काही असलो काळोख दिसता गे. काळोख. पण देवाचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी. एक सूर्य आणि 10,000 सूर्य फरक नांगी. सर परजळीत म्हणून तो नेना. ते मनुष्याचे सालीची हर एक कूस पळयतात. कोण पळयता? म्हणजे एका शिकवण्यान सांगलें न्ही गी, पहिले तो बाजार एंट्री मारता म्हणजे सांगता सुबार रितीरोताने दिल्यात, ताजे मागीर एक्सिडेंट जाल्ल्या प्रथम बिरमो ताका कांय करूंक जायना. पण तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताच्या बापाय सांगता मेस्ताच्या कामाक येतालो. काही बापूय मेस्ताचें काम करतालो, भुरगो हेंड्री ताका इल्लो कुमो करतालो. सांज जाली काळोख जालो, काल इल्ली सिमीट आसा, रेंव आसा, पुराय आसा.
आणि वो बाप आणखी काम करून तसं वेगळी मुग्धून पळयतना हेनरी म्हणालो काही भुरगो हेनरी या बाबा काळ लोक झालो बाबा वेळ झालो बाबा या बाबा म्हणटाना काही येचे रे काल येयल्ली सिमेंट आसा ती मुग देऊन या नाजाल्यार फाल्यां ती कितें जाता गट जावन फातोर जाता देखून मुग देऊन या म्हणटाना वो म्हणटा खंय भुरगो बापायक आसो न्ही रे बाबा ती एक पोंड कोंड तांदूळ घाल आनी माती ओड कोण पळयता ते जाळा भुरगो आसतना म्हणलें खंय तो सांगता रेतीर वेळार आमी बँगलोर सांगता रेती दिताना ताणें सांगिल्ली उतरां बापय म्हणालो कितें म्हळें रे कोण पळयता पोण कोणटाना तूं पळयनाय पोणान घाल माती ओडटाना तूं पळयनाय तुवें पळयता हांवूय पळयता वयर आसलोय पळयता म्हणालो खंय बापायन भुरग्या हेनरीक दिल्ली देवबिरांत कोण पळयता कोण पळयता तुवें पळयताय आमी पळयता देवी पळयता देखून देवाचे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी सर परस जळयता देखून ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात मनशाच्या सालीची हर एक कूस पळयतात भितरलें भायलें वयलें सकयलें पोंदलें सगळें तुका तुजी पाट दिसना म्हणून देवाक दिसता भिये नाकात सबार जाणांनी म्हणलें न्ही तुका तुजी पाट दिसताय पण देवाक सगळें दिसता देखून भाव भयण हांव कितें सांगूंक सोदता तुवें आनी हांवें आमच्या करण्याचे लेख दुसऱ्यांक दिवंक ना हेब्रेव म्हणल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 13 Hebrews chapter 4 and verse 13 हेब्रेव म्हणल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 13 सांगता ऐका सगळे सृष्टेंत सगळ्या सृश्टेंत सगळ्या रचनेंत देवाचे दिश्टी भायर देवाच्या दोळ्या भायर या देवाच्या दिश्टी भायर लिपोन असले कांयच लिपोन ना असले कांयच ना सगळे ताचे हुजीर सगळे सकड ताचे हुजीर ताच्या दोळ्या मुखार उक्ते आसा आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरे आसा सोडून ओडोळ पळय कशें आमी कितें म्हणलें कितें परतो सोडयता तशें मोळाप सोडून देव पळयता म्हणलें न्ही ओडोळ आयडा बायन सगळे ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा देवाक लेख दिवंक आसा मनशाक लेख दिवंक वचनाका मनशाक लेख दिवची गरज ना या मनशान लेख विचारची गरज ना देवाचे उतार म्हणटा निमाने कितें वाचलें त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा तुवें दिवंक आसा हांवें दिवंक आसा सगळ्यांनी दिवंक आसा देखून असो आयच्या पयल्या वचपांत आमी अशें चिंतलां जावं पुरो हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां वो जोक न्ही हांव एक दीस म्हज्या मामाच्या घरा गेलो माम तो गोरवां पोसता आनी सकाळीं गोरवांक पोसून पुराय गोठो धुवन आनी पळय दूद काडूंक येता आनी पयलेंच बालदेंत अर्दी बालदी उदक घेवन येता हांवें विचारलें गोठो धुताना तो वंटी धुवंक ना ते मामा त्यो धुले आसता मागीर हें कित्याक उदक मामी म्हणाली दूद काडच्या पयलें अर्दी बालदी उदक पयलें दवरता खंय कित्याक आता म्हज्या मामान केल्या म्हणून तुमकां सांगता तुमकां आसूंक येता तुमी गेल्यार तुमकां उडासा केन्ना दिसता म्हणल्यार अर्थ कितें देखून हांवें जायते फावटी सांगता थोड्यांक वो कितें म्हणटा खाया वालच्या भाजी खाया देंट्या भाजी खाया आनी पालक भाजी खाया आनी कली भाजी मेथी भाजी खाया पूण दागल भाजी खाय नाकात मेथी भाजी खाया वालच्या भाजी खाया देंट्या भाजी खाया पालक भाजी खाया आनी खंयची भाजी मेळटा खाया पूण दागल भाजी म्हाका सजूं जायना कोणी दागल भाजी केल्यार म्हाका राग सोसूं जायना म्हजो राग तोडूंक जायना पळयला जायत्यांनी सताक सत नितीक नीत अन्याय जालो म्हळ्यार ना देखूनच भावां पळय हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार आमी ल्हान संगतीनी कोण पळयता 2 लिटर दूद मार्केटीक दिता तातूंत एक अर्द लिटर उदक घालून कोणें पळयलां उदक दिल्ल्यानूच पळयलां कोणें दिलां उदक दिल्ल्यानूच पळयलां त्या उदक कितें केलां म्हण तुवें त्या उदकान तुवें कितलो अन्याय केला पोर एकलो आमचो हिंदू बाबू म्हणजे अशें येयलो
तो म्हणालो कित्याक ही लढाई उदका खातीर कित्याक लढाई हांवें सांगलें ताका उदक दिल्लें आनी हेपटी धर उक्ती केल्यार हाकाय उदक ना तांकांय उदक ना म्हळें हांवें उदक दिल्लें आनी हेपटी खंय म्हणी धर उक्ती केल्यार हांकांय ना तांकांय ना सीधा ते करसडीचे ताणें उदक दिल्ल्यान दिल्ल्या उदका खातीर आमी देवाक अर्गां दिवन आनी कितलें उदक जाय त्या खातीर आमकां मागोवंक शिकोवंक ना न्ही कोणी आज सगळ्या आमच्या देशांत आमच्या राष्ट्रांत सगळ्यांनी सांगता मेळो मागिल्लें जाल्यार तांकांय आसतें आमकांय आसतें सगळ्यांक जाय पुरतें आसतें कोणें दिवचें कोणें कीर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10 सांगता हांवें तुमकां साबारपणी कोणा उदक ना कोण उदक दिता सारकें ऐका आमी उदका खातीर झगडटा आनी उदका खातीर आमी चिंता आमी भरून दवरलां कळशांनी आमच्या टांकीनी म्हूण चिंता ऐका उदक दिवचें कोणें कीर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10 प्रत्येक तूं भेट दिताय प्रत्येक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुबामपणान ती भरताय सुबामपणान तूं भरताय देवाची न्हंय बरोवन उमटता ऐकलें गी आज तुमकां सांगता तुमचें उदक आमचो बाबा सांगा बेन्ना आनी बहीण शालेट तांच्या उक्त्या बांयत हांव सोमारपेटी घरा गेल्यार पळयलां मस्त उदक आसा आनी हर एक वर्साक 1000 आनी कितलीं जाणां आसा थंय आसा तांकां सगळ्यांक उदक व्हरूंक दितात ती उदक खाली जालां गी शालेट जालां गी बेन्ना उदक खाली जालां गी बांयत जाता गी आनी किसड देवाची बांय कितें वाचलें निमाणे प्रत्येक तूं भेट दिताय प्रत्येक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुबामपणान ती भरताय सुभामपणान तूं भरताय देवाची न्हंय बरोवन उमटता हॅलो देवाची न्हंय बरोवन उमटता देवाची न्हंय भरून ओमताता आज तुमकां हांवें सांगचें आमी दिल्ल्यान आनीक घेता उणें जायना कोणाक उणें करूंक पळयनाकात दिता ना आनी सांगू नागी पयलीं सांगू नागी चिमटी दिनाका म्हणटात चिमटी दिनाकात चिमटी पूड मात्र नाकान घालूंक आमकां बरें संवय जाल्या चिमटी काय म्हणटात एक चिमटी पूड दी दिताना कशें दिजे लुका 11:38 कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो उदारपण म्हळ्यार तें अन्याय तदाळ येना अनित्य तदाळ येना कोणाक लुटचें मोन येना कोणाक वायट करचें मोन येना कोणाची आपासूनचें कोणाक दीस जाल्लें तांकां दिवच्या बदलाक तूं दवरून घेना ऐका हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले हेरांक लुटी नाकात तुमचे कडेन दिवंक ना जाल्यार व्हडणी पूण लुटी नाकात हेरांक दिया तुमकांय दितले बरत्या मापान दितले धामून दितले हालोवन दितले आनी बरोवन ओमता तशें दितले हांगा पळय कशें सांगलां पळय हर एकाक सांगलां साखर दिल्यार हालोवन सट दिवेत तेल दिल्यार बरोवन ओमच्या मापान दिवेत आनी कालें दिल्यार धामून कापूस दिल्यार थोड्यांनी कापूस म्हणटा घालचो वयर बरोवन बरोवन एक गोणी म्हणटा ना तातूंत 5 किलो येना न्ही दामून कितलो सोमता तितलो आनी त्या दाळा देवाच्या उदक कितें म्हणटा तुकाय ज्या मापान तूं दिताय मुखार वास ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून पाटी दितले आमी अन्याय केल्या त्याच मापान आमकां अन्याय जाता की ना त्याच मापान दावंट्यान चड जाता देखून भावा भयणी खंयच्याय रितीनी खंयच्याय वेळारी खंयच्याय घडीतांनी खंयच्याय वस्तूंनी फाटीं वसायच्या पयल्या वचपाक अन्याय करूंक वचनाकात केदाळा लुटूंक एक अवकाश केदाळा इल्लो फायदो जोडूंक इल्लो अवकाश ताजे कडचे आतां सवायर घेवया कोण हेंगे म्हाका फोनार सांगलें फादर त्या म्हजो एकलो भाऊ हांगा म्हाका मेळोंक आयलो तो म्हणलो बापायक सांगलें गे बाबा आतां मोल बरें आसा आमींत केल्ली सागोळी आमींत आमच्या तोटांत लायिल्ल्यो माडयो आतां सल्लो बेडो इकया आतां बरें मोल आसा
बापाय म्हणालो खंय राव रे आणि 1 महिनो राव आणि सोडता रे म्हणून 1 महिनो रावल्यापर्यंत आता जाल्यार इकी बाबा ना आणि 1 महिनो राव रे म्हणालो खंय त्या दाळा बेड्या कितले गी आसले बरें मोल आसलें म्हाका आतां उडास ना 180 गी 220 गी मागीर रावलो मागीर म्हणटा सगळे वर्सभर रावलो खंय आतां बेड्याचें मला सुमार अर्दें जालां खंय बरें मोल आसतना बापायक इकूंक तो म्हणालो आता इकया त्या पैशांनी आम्ही परतो न्हू सगळी करया परतून आम्ही वृद्धी करया म्हणटाना ना मोल चडटा राव थांबा ओ रावलो सगळे वर्स रावलो खंय बेड्याची ती कितें वर्स आनी सुकोन कुंभ जावन उणें जालें मात्र न्ही 220 आसल्या कडेन 160 जाले खंय म्हळ्यार तुकाच तुवें अन्याय करून घेतलो की ना तुझ्या भुरग्यांक तुवें अन्याय केलो की ना ना म्हण दिसना तुमकां सुरातीचें पाट्ट कंजूस मारवाडी अशें जाता वय मू देखून बदलाक ह्या वेळार आमकां देवान दिल्लें आसा इतलेंच मोल जावं दी मेळिल्लें मेळटा तें आमी जोडया आनी तातूंत कितें बरें काम करूंक आसा करया आज तें वसान आमच्या मतीक आमी पळय दोन घेता मागीर कुंभ जाता देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही हांगा माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आणि 19 हांगा दिरवी पुंजय नाकात संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात म्हणटा देवाचे उतार आमी पुंजयता ताका लुटून पुंजयता हाका अन्याय करून पुंजयता आनी कोणाक हात पाय दिवन पुंजयता ऐका संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात संवसारांत तुमी तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा हांगा पुंजयल्ल्या सर दिरव्यांक वस्तूंक कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात आनी सोर खण्ण घालतात नागयतात लुटतात पूण दिरवी पुंजया सरगार एक भावा बहिणीन बरें आदारून दिरवी पुंजया बरें आदारून दिरवी पुंजया सरगार देखून हांगा दिरवी पुंजय नाकात म्हणल्याचो अर्थ वो म्हळ्यार सभा रितीने आमी चड जोडच्याक हेरांक आमी अन्याय करता देखून पाठी वसायच्या पयल्या वाचपाक कितें म्हणटा देवाचे उतार तशें केल्ल्यांक कितें राखोन आसा रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकतें घेतल्या तांकां रुपेन दिवन तांकां कितें इल्लें थोडें दिवन बिकेचें दिवन आमी तांकां विकतें घेतल्या आनी वणाची जोडी दिवन गरीबांक विकतीं घेतल्या आज तांकां वाणाची जोड दिवन काले वाणू दिवन आमी गरीबांक विकतें घेतल्या मोला घेतल्या गोवांचे पोलपर्यां विकून आमी दुडू करतल्या नांगी टीव्हीर येवं नांगी च्याचो पिठो ताका खंयचो पिठो बरसून रुखाचो पिठो बरसून इकल्ले नांगी दुधाक आनी कितें गी वतें दुसरें काले मिक्स करून इकल्ले नांगी मिरसांगेच्या पिठ्याक इट्याचो पिठो करून इकल्ले नांगी तुमी चिंतें नाका हांगा तुमकां हांव बऱ्यो बऱ्यो आयडिया दिता म्हणून कोणी आयडिया म्हणची तूं तशें केल्यार तुमी गेल्यात फोंडाक आमचे दोळे उक्ते जावं दी म्हूण सांगचें आतां तुमच्यो आयडिया तुमचे कडेन मस्त आसूं पुरो ना फादर अशें केल्यार जाता फादर तशें केल्यार जाता फादर इकच्या पयलें इल्लें उदक शेनी लायिल्लें जड जाता फादर सुकयल्ल्या बियांक इल्लें उदक बरसिल्ल्यार त्या उदकांत बुडोवन काडल्यार कितें जाता मोगोरल्या आनी आयसाची माश्टली इकल्या बरी भावा बहिणीनो कोण पळयता दुबळ्या धाकट्यांक कांय समजना वय गी आमच्या सांगता आसलो तो भुरगो जुन्मो म्हणलो भुरगो पोर आदल्या सोनार म्हणालो फादर म्हाका कशें गांवा वचूंक आनी म्हाका एक बॅग करून येवंक जाय 1000 रुपया दी म्हणालो दिले गेलो आनी मागीर म्हाका वेळ मेळ्ळो ना ताका विचारूंक कोणा सांगता धाडी जाल्ले हांवें तो गेलो आनी बॅग हाडून येयलो व्हडलें मेळ्ळो ना धाकटें मेळ्ळें म्हणालो मागीर ताच्या बॅगान पळय घालून पोर वेता आसतना विचारलें पुरा बॅगान भरलाय जागो ना मागीर तो ल्हान काल फुटल्यो करून दवरल्या मागीर हांवें आनी एक बॅग दिलें त्या पोरा एका बॅगान घालून ताका आनी एक सगळ्यांक दुसरें बॅग तयार करून दिलें आनी विचारलें हांवें हाका ह्या बॅगाक कितले दिले खाली ते पाटीर घालचें बॅग वो घालून येता पळय आमचो रिच कितले दिले खंय कान गेले खारनाड कितले दिले 680 फादर 680 दिले खंय कितें समजता तुमकां कितें समजता तुमकां ओ दुबळो धाकटो म्हणून ओ आमच्या गांवचो न्ही म्हणून हाका भास येना म्हणून ओ खंय घेता भायर सरूंक गेला रेडी जाला म्हणून
ताका कालें केलें त्या अंगडेकारान कालें केलें ताका 200-300 रुपयाच्या बॅगाक कितले काण गेले 680 भाव भयण कित्याक देवाचे उतार खाण हांव तुमकां दिता हिंगा म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक ते आमच्या मतीक वचच ना हांवें वायट केल्यार रे म्हाका वायट हांवें हेरांक फोण कोणल्यार त्या फोणांत हांवें 8 पाय दिला म्हाका दुसरे 8 पाय दिवचे देखून गोव मात्र न्ही गोव असो पोल्स दिकून तांदूळ परसून आमी पयशे करतले म्हणटात सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नावान असो सपूत हे घेतला पुरे पळयतना देव गरवता की तुम्ही चिंतात देव मेला देव कुड्डो जाला देव गरवला म्हण चिंतात की ताका ताची मजुरी वेळ तर मेळटा भिये नाका तुम्ही खाली शांत रावाचे तुम्ही खाली राखून रावाचे तुझ्या दोळ्या मुखार तुझ्या दुस्मानाक कितें करतलो कीर्तन 23:5 तुझ्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार देव तुका एक मेज म्हणटलो की ऐका म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या म्हज्या मुखार दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं म्हणटाय म्हळ्यार तुका वायट केल्लो बरो जायना बरकत जायना बाबीन हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां बरें केल्यार बरें खातलोय ना जाल्यार मात्ती घातलोय आयकोणांगी सांगोणांगी मालगाड्यांनी सांगोणांगी मालगाड्यांनी अशें कित्याक सांगलां आमच्या मनांत उरा जाय बरें कर बरें कर बरें कर बरें केल्यार तुका बरेंच जाता आनी वायट केल्यार तुका वायट खंडीत देखून कितें बरयलां परतून कीर्तन 90:1 वळो नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता तुझ्या दोळ्यांनी तूं देखतलो म्हण देवाची उतर सांगता 8वी वळ कीर्तन 90:1 वळ 8 खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी नश्ट्यांक नश्ट केल्ल्यांक वायट केल्ल्यांक अन्याय केल्ल्यांक अनित आदारलेल्यांक अधर्म्यांक कसली मजुरी कसली मजुरी फावो जाता म्हण तूं देखतलोय अबा कोण सांगता कोण सांगता हांव सांगना देवाचे उतार सांगता देखून भाव भयण हांगासल्या तुका आनी म्हाका देव आज उलो दिता दुसऱ्यांची खबर आमकां नाका तो अन्नाडी ताका जाता अन्याय तो कापाटी ताकाय जाता ताजे कापाट काली भिये नाकात पण आज देवाचे उतार आयकून तुवें आनी हांवें आमी नीत सांबाळली जाय आमी विश्वासी रावच जाय आमी देवाक मानता तें करीत जाय देखून सायच्या वांजलांत बरी एक वपार आसा लुकास वांजल आनी आवास्वर 16:1-13 पळय आनी गी संवसारी दृश्टीन पळयल्यार तो संवसारांतलो ताजो धनीत ताका शाबासकी दिता वाव कितलो शार्प तूं ओबो कितलो स्मार्ट तूं कितलो हुशार तूं अन्नाडी कितें म्हणटा पळया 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 ते आयची एक वपार ऐका 7 जाणांक हाचो अर्थ कळना संवसारी दृश्टीन आमी तितले स्मार्ट तितले कितें म्हणटात इंटेलिजंट जाल्यार सर्गींच्या वस्तू विशयान आमी कितले इंटेलिजंट जायचे स्मार्ट जायचे म्हणल्या विशयान ही वपार ऐका जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आशिल्लो आनी ताका आशिल्लो एक कारबारी देखून भाव भयणीनो आमच्या हाताखाल आसा आमी दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा वय मू नांगी आमच्या हाताखाल नांगी आमी दुसऱ्यांच्या हाताखाल नांगी आसा की ना दुसऱ्यांच्या हाताखाल ना देवाच्या हाताखाल नांगी देवान दिल्ले कारभारपण आसा की ना तुका आनी म्हाका आमकां जेजून दिल्लें कारभारपण आसा की ना आमकां आसा वय मू तशें आमी दुसऱ्यांच्या कारभारपणाखाल आसांक ना सबार पोटी आमकां आमच्या वडिलांनी कोणाच्या हाताखाल आसा तांणी आमकां बरें करीचें आमच्या हाताखाल आसल्यांक आमी कितलें बरें करता देखून ही वपार जण एकल्याक तुका या म्हाका हांगासल्या आमकां हर एकल्याक कितें सांगता ताजें कारभारपण चलोवन आसता तो कारभारी कितें म्हूण समजता दनिया कळटा कितें म्हणून ऐका हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण दनिया लागीं फिर्याद गेली तू जर सोडूल ना साहेबा सकट तुका सांबाळूंक दिलें ना साहेबा तुवें कितें सांबाळच्या बदला कितें केलाय ते उदारें घालाय दनिया कळ्ळें देखून दनी ताका आपयता आनी कामांतलो काडटा म्हूण कळटा सर कितें जाता मुखार ऐका
दनयान ताका आपोवन म्हळें, हे कितें हांव आयकतां? हे कितें हांव आयकतां? तुज्या कारभारपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. तुवें कशें कारभारपण चलयलां, तुजी जबाबदारी कशी पडल्या, म्हाका लेख दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक लेख जायना. दी, सोमा लेख दी, रिपोर्ट दी आनी निकाल. म्हणटा ना खंडीत वैमू, म्हाका काडलो, म्हाका धांवडायलो, म्हाका भायर घालो म्हणटोस करता. तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. भितर आसतना बरें करून हांवें बरें करून मजा मारल्या मात्र बरें करून लुटलां, बरें करून हांवें पुंजयलां. आतां म्हाका भायर घालतस काम करूं म्हजे वरवीं. पळया न्ही कितलो स्मार्ट पळया संवसारी रितीन. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू जायना. म्हाका त्राण ना. वातारो जाला. भीक मागू. म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडतास. हांव आतां खंडीत कामांतलो काडटा म्हणल्यार 100% शुअर. हांवें हें केला, म्हाका धरलो आनी हांव चोर म्हूण कळ्ळें. आतां म्हाका कामांतलो काडतास. कोणे पुणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. पळया न्ही आतां कामांतलो काडल्या रे, म्हाका भायर उडयल्या रे. म्हजे आसात न्ही थंय दालाली एजंट्स, तांकां हांवें भितर आसतना हेल्प करूं ना. भितर आसतना हांवें तांकां पयलेंच दिवंक ना. पळया पयलेंच अरेंजमेंट करता. कितें करता? देखून आपल्या धनयाच्या रीणकार्यांक एकल्यांक ताणें आपयलें. ताणेंच न्ही तांकां तांचे लेख बरयल्ले, रीणकार्यांक आपयता, एकल्याक आपयता आनी विचारता. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें? कितलें रीण फारीक करूंक आसा म्हज्या धनयाक? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. 100 कुतयो तेल, 100 कुतयो तेल हांवें दिवंक आसा म्हणटाना वो कितें करता तो? ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र हांगा बरयल्लें आसा, प्रूफ आसा, तें काण घे आनी बस वेगी आनी 50 म्हूण बरय. म्हळ्यार कितें जालें? ताणें धनया कितलें पाटी दिवंका? ह्या सोरान कितलें ताका माफी केलें? कित्याक माफी केलें? हॅलो, भायर गेल्ल्या प्रजा 50 काय उणें केल्ल्याक तो कितें करता? आका ताच्या घरा आपयना गे, म्हजें रीण अर्ध्याच्या अर्धें तुवें उणें केल्ल्याक आपयनाय, घरा आपयनाय, दवरिनाय. ह्या सोराक त्या रीणकाराच्या घरा रीग मेळटा गी ना. समजना तुमकां ही ओपार? पूण हे सारकें गी, धन्याक मांडटा गी. आपणाक जाय जाल्यार बरी आपणाच्या फायद्याचें जो सोदता वय मू, धन्याक आनीकी वायट करता, धन्याक आनीकी लॉस करता वय मू, आनी आपणाच्या फायद्या खातीर असली अनित आदारता. एकल्या कडेन न्ही आनी एकल्याक आपयता. तुवें कितलें बाकी आसा देवें? उपरांत आनी एकले लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव. 100 गोणी गोव आसा. गोव 100 गोणी, 100 गोणी गोव दिवंक आसा पाटी हांवें रीण. कारभाऱ्यान ताका म्हणलें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. 80 म्हूण बरय. 20 ताका माफी केलें हाज्या गरजे खातीर. ताजी भिरमत पावून न्ही. आका तांच्या घरा मागीर अवकाश मेळच्या खातीर. हांगा ह्या ओपारी मारिपात देव आमकां, ह्या जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता? संवसारी संगतीने आमी कितले हुशार न्ही. ही हुशार काय मात बरी न्ही. आमी हुशार बिझनसांत आमी हांगा असल्या बिझनस केल्यांक सगळ्यांक गोत्ता आसा कितल्याच्या काणयो कितल्या इकला म्हणून. पण भावा भयणीनो, ही हुशारकाय आमी त्या मुखार आमी आयकता, ह्या कारभारपणाक आमी ही हुशारकाय वापरता जाल्यार त्या कारभारपणाक, सर्गीच्या राजाच्या कारभारपणाक आमी आनी कितले हुशार जाय. मुखार ऐक. त्या अनितीच्या कारभार्यान शणेपणान आपले काम केल्ले खातीर धनयान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपण्यात असल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्या की चड हुशार म्हूण येत. हो मनीस, संवसारी मनीस, खापाटी मनीस, अन्नाडी मनीस, अन्याय करतलो मनीस, सोर दागलबाज करतलो, इतलो हुशार जाल्यार उजवाडाच्या भुरग्यांनी कितले हुशार आसा जाय म्हणल्यार एक सवाल. उजवाडाच्या भुरग्यांनी कितली नीत,
इतले देवाक मानवचे आमी करूंक आसा म्हणल्यार एक सवाल. देखून हांवें तुमकां वडोलच सांगलें, हे करूंक आमी मनशांचेर आमची दिश्ट घाल्यार आमकां करूंक जायना. देखून तुमी साच्या सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें, म्हाका एम्पुरा जाल्यार वाचल्यार पळयल्यार म्हाका कांयच फरक पडना. कित्याक म्हजी दिश्ट कोणाचेर आहा, म्हजी नदर कोणाचेर आसा, तो तुका शिकयता बरें करूंक. संवसारांतलो मनीस शिकयना भियेनाका. देखून तुमकां विश्वासपणांत वाडोवंक, तुमचो विश्वास सोडोवंक, तुमचे प्रामाणीकपण आनीक चड आनी चड दीस वेता वेता तें चड आनी चड कितें ताची प्रामाणीकपणाची भरती जोडूंक. कोण प्रामाणीक, कोण विश्वासी ताका घट्ट धरा. कोण तो? जेजू संवसारी संगतीनी विश्वासी की सर्गींच्या संगतीनी विश्वासी? देखूनच हें गरजेचें भाव भयणीनो आस. हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजू जाय, जी तुजी म्हजी आमची वाट, तुजी म्हजी आमची सोडवून तो सुटका तो, तुका आनी म्हाका आमकां कितें आधार तो, तुजो आनी म्हजो आमचो कितें म्हणटात आदर्श तो. तेंच जावन तुमकां हर एका सोनवारा हर एका शुक्रारा आयिल्ल्या वेळार तें सांगचें, ताका घट्ट धरा, तो कितें सांगता तें करा. देखून तें करीचें जाल्यार मुखार ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखांतर तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळा तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. आतां कितें अर्थ कितें? संवसारी मनशांचेर तुमी वनवून जियेल्यार, संवसारी मनशांक मानवाता तें केल्यार एक दीस तुमचे इश्ट तुमकां खंय व्हरतले? ससनाच्या कॅस्तीक, ससनाच्या उज्याक, ससनाच्या एमकोंडाक, ससनाच्या नासाक व्हरतले. कित्याक तुमचे विश्वास पण कोणाचेर? तुमचो भरवसो कोणाचेर? कोणाक जाय जाल्लें तुमी केलां? कोणाक जाय जाल्लें केलां? तुज्या भावाक, भयणीक, इश्टाक, तुका तूं बरें म्हूण चिंतलें, तुवें बरें केलें न्ही गी. जेजून तशें केल्लें गी. ताका जाय जाल्लें मात बरें गेलो गी. जुदेवांक तशें सामारियांक सगळ्यांक बरें केलें वय मो. देखून भावा भयणीनो, आमी संवसाराक लाभ जाल्या, संवसाराक चिटकाल्या, संवसाराचे गुलाम जाल्या. आणि त्या विशयान हांवें हाज्या पयलीं सांगलां, जोनच्या पहिल्या पत्रां वचो 2:15-17, 1 John chapter 2:15-17. ह्या संवसाराक, ह्या ताच्या खंयच्याच गिरेस्तकायेक लाभ नाकात, भुला नाकात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 John chapter 2:15-17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता, भुला नाकात संवसाराक, संवसाराच्या वस्तूंक भुला नाकात. आनी जो कोण संवसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता, ताचे तें बापाचो मोग ना. देखून मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या वांजलांनी निमाणी उतरां, संवसाराचो मोग केल्ल्यांक बापाचो मोग करूंक जायना. देखून तुमी असं सांगायचे, कोणी संसार बापाचो मोग करून हेरांकी बापाचो मोग करून शिकोवचे आनी संवसाराचो संबंध दवरूंक जायना. जे कितें तुमी वाचलें पळयलें तें करूंक जायना. आनी एखाद्या अर्थांनी केला जाल्यार ताचो अर्थ आतां तुमकां कळटलो. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हण ते नेनात. तितलेंच तुका वळखले जाल्यार ते तशें, तुका ते समर्पीत जाल्ले जाल्यार ते तशें. मागीर याच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां आयको मेळटलें, देवा मध्ये आनी तुजे मध्ये मध्यस्थ एकलो तूं जेजू म्हूण समजला ते तशें करते ना आसले, तांकां समजूंक ना. देखून कितें वाचलें, ह्या संवसाराक भुला नाकात. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता, ताचे तें बापाचो मोग ना. ताचे तें देवाचो मोग ना. आनी संवसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो, संवसारांत तुवें आरयल्लें, पुजयल्लें आनी कोणाक ताका मानवाच्या रितीन कर ताजो आसरो आदार जोडूंक पळयल्लें, सकट कितें जातलें? दोळ्यांची पुसलवणी, तुज्या दोळ्यांची पुसलवणी, तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत, हे सगळे बापातावन न्ही, बगार संवसारातावन आयिल्लें. आनी संसार आनी ताच्यो संसार अंतरतलो, ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो म्हणटा. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळगता. म्हजे सर चिंता आयिल्ली, ह्या भयणीक घेवन हांगा मागण्या भयण घेवन आयिल्ली. ती हांगा आसा आज मागण्याक आयिल्ली ती भयण, ती आनी एका भयणीक घेवन आयिल्ली सकाळी.
तिका येवंक जायना जाल्यार येयली तिका कशेंय म्हण रिक्षार बसून आपोवणान नायली ती येवन रडता हांव इतलीं वर्सां हांवें पुराय काम करन वय हांवें घर बांदिल्लें वो जागो म्हज्या नांवार आसलो हांव एकलींच म्हणून कोणाक एकल्याक हांवें अवकाश दिलो रावोंक दिलें तिणें पयलें म्हाका मोग दाखयलो हांव तुजी ताका हांवें म्हजें म्हणून स्विकार केलें पोसकें म्हणून म्हजी धूव म्हणून स्विकार केलें मागीर ते म्हणाले ते काजार जालें गे काजार जाल्ल्या उपरांत आमी कशें हांव तुका पळयताने माई मम्मी म्हणून आसलें पळय म्हज्या नांवार कर म्हणलें गे हिणें सगळें तिच्या नांवार धूव न्ही पोसकें केलें दुयेच्या नांवारी केलें नांवार कन जावं आयलो जावं कळलें वो पेरगो हें घर वो जागो इतल्या मोलाक इतल्या करोडाक येता त्या दिसतावन हे दुई न्ही तो जावय न्ही कोणी न्ही एका खावंक ना जेवंक ना रावंक ना संसाराची इश्टाघात केल्यार अशें जावचें जाकोबाचें पत्र 4:4 संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचें म्हणटा देवाचें उतर ऐका अविश्वासानो विश्वास देवाच्या उतरांचेर कोणा विश्वास ना तसल्यांक देव म्हणटा अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय ह्या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता समजलें गी देखून संसारी जाय देवी जायना देखून हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यात म्हाका मेळोंक आयली आमी पयलीं बॉम्बे आसल्या फादर आतां गांवांत आयल्या फादर गांवांत आमी भाड्याच्या घरा आसा फादर म्हणटाना हांवें सांगलें भाड्याच्या घराक आसल्यांक की सोडून वचोंक आसा आपल्या कुद्दू घरा रावल्यांक की सोडून वचोंक आसा म्हळें वय न्ही गे फादर ना गे भाड्याच्या घरांत रावल्यांक घर सोडून वचोंक आसा की ना वयर आपल्या कुद्दू घरांत रावल्यांक की सोडून वचोंक आसा की ना ತಕ್ಕ ಸಂಗ್ಲ ಮೇಲೆ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಟ್ಬಿಡಿ ಬೇಡ ओ संसार ताचे वंदो नेवन तरतल्यो मात्र न्ही कोण बापाची कुळशी करता तो मात्र सदांकाळ बाळगतलो देखून अविश्वासानो संसाराची इश्टाघात नाका कोण ह्या संसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता म्हणटा देवाचें उतर ऐक अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता समजलें गी संसाराची इश्टाघात नाका कितलें बरें करूंक आसा करा पूण ताची ताची इश्टाघात कर संसाराक लाभ दोन संसाराच्या पुराय बुलावण्याक लाभ दोन दोळ्यांची पुस्तलावणी आम्ही सांगला न्ही तिमोथीचे पहिले पत्र 6:9 आणि 10 दोळ्यांची पुस्तलावणी आजकाल सगळ्यांकी दोळ्यांक पळयल्लें जायचे दोळे नातले जाल्यार कितलें बरें जालें पळयल्लें जायचे टीव्हीर पळयल्लें जायचे हाजे काल व्हॉट्सअपार पळयल्लें जायचे आनी काल फेसबुकार पळयल्लें जायचे आनी कोणे हाडलें म्हणटाना ताजे म्हाका जायचे तूं आनी पटना म्हाकाय आपोवन व्हर म्हज्या दुवेक आपोवन व्हर म्हाकाय काणयो दी तूं काणी येताय म्हाकाय काणगे पुराय जायचे पळयल्लें ऐका पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात ऐकलें ताका हांकां ताका पळोवन म्हाकाय जाय तेंच पॅटर्न तेंच कलर तितू डिझायन कितें बरयलां पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयसन गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यांत मागीर कळटा हांवें पुरा वगडायलें न्ही थाने सांगलें पातयेवन हांगा इन्वेस्ट कर म्हळ्यार केलें गेलें सगळें भावा भयणीनो कितें तुमकां इन्वेस्ट करूंक आसा जाल्यार ताचे थंय इन्वेस्ट करा जेजूच्या राजांत इन्वेस्ट करा तुजी देणी तुजो वेळ तुजी भलायकी कशी उरता पळया तुजी उर्बा तुजी उमेद तुजी गिन्यान तुजी समजणी तुजी जन्माय ताच्या राजा खातीर तुमी हें करा शबीत उरता बी नाका देखून मुखार कितें सांगता ते आयच्या वांजलांत संवसारांत तुमी अशें करतात पूण ते तुमकां ससनाच्या नासाक वन पायतले ससनाच्या खेस्तीक वन पायतले तुमचे संवसारी इश्ट मुखार
जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी देखून विश्वासी हांवें वडोळ सांगलें मिसाच्या सुरवेर आन एक कद्दारू काडला अडिके कद्दारू ल्हान फोट मारलोय फटकिरो व्हडली फोट मारलोय फटकिरो देखून भाव बहिणीनो देवाचे उतार सांगता ल्हान संगतीने तू विश्वासी वय तर तू तो व्हड संगतीनी विश्वासी जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो सपारपटी म्हणटा ल्हानशे चक्कर करतात देवाचे उतार सांगता ल्हान संगतीन तू अविश्वासी जाल्यार व्हड संगतीन तू अविश्वासी अनितीचो जर फटकिरे ग्रेस्तकायेचे चलावणेन तुम्ही पातयेणेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्तकाय तुमचे आदीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत दुनियाची ग्रेस काय सांभाळली जे दुनियाचे बिझनेस सांभाळले जे म्हणले ती पातयेनी तुमकां ना तातूंत तुम्ही अन्याय करता जाल्यार व्हडली ग्रेस काय सर्गेची ग्रेस काय ससनाची ग्रेस काय कोण तुमकां दीत देखून भाव बहिणीनो आज कितें जालां म्हळ्यार सर्गीच्या राजाची ती बरी कोबार सर्गीच्या राजाचे ते गुट सगळ्यांक उगडापे जायनात कोण देवाक विश्वासी कोण देवाक प्रामाणिक कोण देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तांकां मात देखून जेजू म्हणटा न्ही की लुकाच्या वांजेलांत 10 आनी 21 लूक चॅप्टर 10 and verse 21 बापा सर्ग आनी संवसाराच्या धनिया हांव तुका अर्गां दिता कित्याक ल्हानांक तुवें उगडापें केलाय आनी कोणा आतां हांव तें पळयलाय पळय आयका लूक चॅप्टर 10 verse 21 लुकाच्या वांजेला 10 आनी 21 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान भरून जेजू म्हणालो पवित्र आत्म्यान संतोषान भरून म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणत्या आणि बुद्धवंता ताव संसारी रितीन कोण जाणटे बुद्धवंत PhD आनी काय शिकल्यात म्हणल्यार ताव न्हू लिपोन दवरलेल्यो संगती ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्या ल्हानांक म्हळ्यार जेजूच्या तूं संसारी रितीन ल्हान न्ही प्रायान ल्हान न्ही खालती सादी बोळी ल्हानवी काय पांगोरलेली ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हळ्यार सोम्याच्या राजाचे कारभारी तांकां उगडापें जाता देखून भाव भयणीनो देवाच्या राजा खातीर वावुरतना आमी कितले विश्वासी रावंक आसा देवाक आमी मानवचे देवाक आमी मेसुवचे देवाक आमी चड मान जावचे महिमान जावचे करूंक आसा मनशांक न्ही देखून आमच्या हर एका कामात हांवें पयल्यांदा हांव आतां 23 वर्सां हांवें तुमकां धैर्यान सांगलां आतां सांगता महिमा देवाक मनशाक न्ही महिमा देवाक खंयच्या संस्थ्याक न्ही महिमा देवाक खंयच्या धर्माक न्ही कालच हांव आनी एक म्हजें कार्य सुरू जावच्या पयलें जिविताचें कार्य सुरू जावच्या पयलें आनी कोण एकलो देवाचो सेवक म्हणटलो देवाचें उतर दितना आयकतलो धर्म प्रचार धर्म सभेन अभिवृद्धी सभेक तुझी धर्म सभा सांबाळूंक तुका न्ही ताचें राज बांदूंक तुका म्हाका आमकां विसला देखून महिमा देवाक महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक फाटल्या 23 वर्सां तेंच काम करना आसा आनी मुखारी तेंच महिमा देवाक मात बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देखून जर तर ल्हान संगतीने तूं पातयेन असो न्ही तूं व्हड संगतीने कसो पातयेन असो जावंक शकताय आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुम्ही पातयेणेचे जाले नात या संसाराक संबंध जाल्ल्या तुझ्या पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तू तूं पातयेन असो न्ही तुवें घुटमळ केलाय तुमकां आनी एक दाखलो दिल्लो की ही म्हाका भयण म्हाका फोन कर म्हणटा फादर आदल्या हप्त्यान दिस फादर म्हजो जागो विकून मेळिल्ले 10 लाख म्हज्या बहिणीच्या पुताक दिल्यात फादर दवर सांबाळ येवच्या हप्त्यान म्हाका दी म्हणून जागो विकून मेळिल्ले 10 लाख फादर बहिणीच्या पुताच्या हातांत दिल्ले फादर आता ह्या हप्त्यान विचारतना तो म्हणटा खंय दिले केदाळ दिले कोणाक दिले म्हणटा फादर 10 लाख फादर हांवें विचारलें दिताना कोणी आसलें पळयलां की ना दिल्ले बरोवन काडून गेले की ना कोण खुद्द काशा आपल्या बहिणीचो पूत कितले 10 रुपये 10,000 10 लाख
एक हप्त्या उपरांत ती रडोन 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 पाच कितें करचे आता तितले पातये न्ही तुका तुझ्या बहिणीच्या पुताचेर न्ही देखून देवाचे उतार सांगता ते पुराय करूंक वचनाका कितले दाखले दिवंक शकता म्हज्या चडशी आयिल्ली कावन्सिलिंगाक आयिल्ली तकली धाडून आयिल्ली रडोन रडोन आयिल्ली हय कितलेय दाखले हांव तुमकां दिवंक शकता जिवे जिवे ताच्या पयलें देवाचे उतारच पयलेंच आमी घट्ट धरल्यार संवसारी संगतीने तूं आनी हांव आमी पातयेनेचे न्ही जाल्यार सर्गीच्या संगतीन आमी कशे पातयेनेचे जावचे आणि जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुम्ही पातयेनेचे जाले नात तर तुमचेच म्हूण कितें आसा ते कोण तुमकां दीत देखूनच भाव भयणीने हेरांची आस्त आमकां सांबाळूंक जायना जाल्यार आमकां आस्त दीत घे देव सांबाळूंक अर्थवो तुज्या आदीन दिल्ली हेरांची तुका सांबाळूंक जायना तुजीच म्हूण दियेत गी दिवंक कोणी मुखार येत गी देखून 5 तालेंत आसल्यान कितें केलें आनी 5 तालेंत तांणी जोडली वय मू ताजे खारबारपण त्या धन्याक मेसवाले 3 आशिल्ल्यांनी कितें केलें आनी 3 जोडले ताजे खारबारपण देवाक हाका धन्याक पूण 1 तालेंत आसलो कितें करता पूर्ण दवरता वय मू कितें केलें ताणें पूर्ण दवरलें ताका धन्या कितें जालें अर्थवो तुका अदीन दिल्लें काम तूं सांबाळिना जाल्यार तुजेंच म्हणलें कितें सांबाळशी तूं तुका कितें दुसऱ्यांचें काम करून दिलां आतां म्हणटा एका हॉटेलांत तूं जावं पुरो एक धाकल्याक एका हॉटेलांत तूं बरें रांदपी आतां तुजें तूं कुद्दू करूंक थंय रांदपी जावन तुवें बरें बरें करूं ना जाल्यार तुजें तूं सुरू कर कालें बरें करताय तूं समजता आनी एका जाग्यार तुवें तुजी दिल्ली जबाबदारी पाळून बऱ्यांतलें बरें करून दाखय तेदा तुजेंच म्हणलें तुका करूंक देव फाव करता ताज्यान वर्ती ग्रेस काय तुका दिता तुज्या हातान घालता कित्याक तूं सांबाळताय तुका ती जबाबदारी आसा तूं विश्वासी देखून सोम्याच्या कामांत तितले विश्वासी रावंक जाय कोणाची शाबासकी जोडच्या खातीर सोम्याच्या सेवेक येनाकात कांय जायना सोम्या हांवें करचें तुज्या मना खातीर तुज्या महिमे खातीर तुज्या राजा खातीर तुज्या नांवा खातीर म्हूण करतात आमी मुखार येता काल एका भावाक ताणें म्हाका मॅसेज धाडली तुमी फ्री आसल्यार तुमचेर उलोवंक जाय फादर देखून हांवें ताका तक्षण फोन केलो हांवें सांगलें तें चला न्ही तुमी सुरू केल्लें हांगा येतल्या भावान तुमी मेळून परत सुरू केल्लें थंय गेल्ले आपणा 2 हप्त्यांनी कळ्ळें फादर सगळें कळ्ळें फादर तें परत बंद जालां फादर म्हणालो अरे टीव्हीर येताले अरे एका हप्त्यांत 2 पटी थंय आसताले बंद जालें तितलें की मागीर वत्सुबा म्हणटा मनशांनी सुरू केल्लें उरताय फादर देवाचें जाल्यार मात उरता न्ही म्हणाल मनशांनी आपणाक जाय जाल्यार आनी कोणाक हाडपाय दिचे म्हण सुरू केल्लें उरताय फादर देवाचें येवजण जाल्यार मात उरता न्ही म्हणालो काल दनपारां आमकां तुमकां सीधा सांगूंक नाका तें काल खंयचें कार्य खंयसर सुरू केल्लें आनी ते टीव्हीर येताले आनी हेरांच्या कामाक आडपाय दिवंक सुरू केल्लें तें बंद जालां आनी वत्सुभाव म्हणटा मनशांनी सुरू केलें मनशाच्या स्वार्थांनी अहंकारान सुरू केलें उरताय फादर देवाचें येवजण जाल्यार मात उरता देवान कोणाक तें करूंक दिलां तें मात उरता आमी करता ताणें केलें मार म्हाका उरूंक जाय न्ही करा देखून सांगा ती ग्रेस काय आपणावची म्हळ्यार तशें आमी आमकां दिल्या ल्हान ल्हान कामांनी आमी विश्वासी जावन देवाक मानता तें करतना देव आमकां व्हडली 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 कारभारां दिता म्हणटा न्ही एक कॉन्ट्रॅक्ट तुका दिलें ल्हानशें 10th कॉन्ट्रॅक्ट तूं जमा करिना जाल्यार व्हडलें कॉन्ट्रॅक्ट तुका दिता ते सांगा दितात गी म्हणजे 5,000चे काम तुका सारकें करूंक जायना हांव 5,50,000 लाखाचें काम तुका दिता गी तितलो पिसो घे हांव समजता त्याच भाशेन देव विचारता ल्हान संगतीने तूं विश्वासी न्ही तर व्हड व्हड संगती तुजे आदीन कश्यो करयेत देखून मुखार निमाणे हाजो अर्थ म्हळ्यार संवसाराचे जावन संवसाराक लाभदोन संवसाराचे गुलाम जावन संवसाराचे देवाचे जावंक आमकां साध्यच ना म्हणटा मुखली वळ ऐका
खंयच्याय साकरान खंयच्याय साकरान दोग धनियाची साकरी करूंक जायना. दोगां धनियाची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, दुसऱ्याचो तो मोग करतलो, वा एकल्याक लबदोन एकल्या लाभ जातलो, दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो, दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. कारण सवार पडली म्हाका म्हणलें आसा फादर तुमी हातूंय सुरू करा तांतूय सुरू कर नाका. म्हाका देवाचें काम कितें करूंक दिलां तेंच हांव करता. तुमी सांगतात देखून हांव करीन. ह्या भाशेन तूं त्या भाशेन तूं हांगा थंय थोड्यांक सलाय दिल्ली आसा, बरोवन दिल्लें आसा, हाका आपया ताका आपया, ह्या भाशेन करा त्या भाशेन करा. त्या भाशेन करचे आसात आनी आयकोवचे आसात. कोणाक तें जाय देवान तांकां विसलां आनी तांचे खातीर नेमलां. आतां ह्या भाशेन हांगासर कोणाक जाय तांचे खातीर देवान नेमलां आनी ते मुखारसून येताले. देवाची येवजण नाही जाल्या कामात आमी हात घालिना म्हळें. तुमकां हें सांगचें देखून भाव भयणीनो देवाचें काम आमी अशें मुखारसून व्हरता आसतना आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तिमोथीक बरोवन सांत पावल म्हणटा कितें आमी करता तें सारकें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर ताची स्तुती करून ताचेर भरोसो पावटपाती दवरून ताका आनी तुका मध्यवर्ती मध्यस्थ एकलोच म्हळ्यार समजून करा म्हणटा तिमोथीक बरोवन अवस्थ 2 आनी वळख 1-8. तर पयले सुवातेर समेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगिल्लें भाव भयणीनो तुमकां उक्त्यान सांगलें हांवें तुका या म्हाका आमकां कोणाची तनकी करूंक जर्ती करूंक आमकां अवकाश ना. बदलाक तुजे फाटलाव कर, तुज्या अंतस्करणाची जर्ती तूं कर, तुजी जिणी तूं नियाळ, सोम्याक पळोवन सोम्याचें उतार आयकून. ते त्या वाटेन गेल्या तर तूं इतलेंच म्हण येता हांगा सोम्या हांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते तितलेंच. ते आड वाटे गेला म्हण तुजो बावट दंडळ्ळा जाता म्हळ्यार तुजो बावट कोणाचेर आसलो, तुजी पातीनी कोणाचेर आसले, फादर जेरीचेर. देखून हांव तुमकां सांगता ताका विश्वासी रावा, ताका उलो मारा. कोणा खातीर कितें मागूंक आसा जेजू कडेन मागा. कालच एकली बहीण म्हाका फोन करून म्हणटा पात्र तुमकां गुंतला पात्र अशें पात्र तशें पात्र बाबा बाबा. हांवें सांगलें तुवें आनी हांवें कांय करूंक जायना, ताणें सगळें करूंक जाता. ताका उलो मार, तुज्या घोवाक ताका समर्पीत कर, तुज्या पुताकय ताका समर्पीत कर. तुवें तांकां बदलूंक जायना, हांवें तांकां बदलूंक जायना आनी कोणेय तांकां बदलूंक जायना. तुज्या घोवा खातीर पुता खातीर कोणाक उलो मार, ताका समर्पीत कर, तितलेंच. सांत पावले तिमोथेच्यान सांगता हर जाग्यांनी ती देवाची स्तुती करी जाय, ताका आमची मागणी उबारी जाय, प्रार्थना आनी विनंत्यो भेटय जाय म्हणून हांव ताका सांगता. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारीशें राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आशिल्ल्या हेरां समेस्त पासत मागी जाय. आले परत सांगता त्या राया पासत उद्द्यार आशिल्ल्या पासत तुमी मागा, तितलेंच. सुम्या तुजी खरी वळख ताका मेळोवन दी, तुका वळख कोण घेवन दी, तुजो फाटलाव करूंक, तुजो फाटलाव केल्ले आनी तुजोच तो तुकाच एकल्याकच तूंच म्हणून सांगूंक धैर्य घेवन दी म्हणून मागाच. आमी इतलेंच मागयत, आमी कोणाकी बुधबाळ सांगूंक जायना. या तुवें साक्ष दिवेत म्हजो स्वामी म्हजो जेजू. देखून आमी घडला न्ही तें कंतार म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी जेजू म्हजो निजदेव जेजू म्हजो निजजीव. गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताजो मोग दिल्लो, गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताजो मोग दिल्लो. एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी. जेजू मोजी म्हजो गवळी, जेजू मोजी सावळी. धैर्य दिल्लो बोळ दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो, धैर्य दिल्लो बोळ दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो. एकलोच म्हजो धनी. हांगा रेखा सनवारा तुमी आजय पळयल्यार पळयतात सबाज जण युवा जण आसात, तरणाटे भुरगे, चेडवा वनी सर चेरके. आज ते हांगा येयल्यात कोणाक आयकूंक?
कोणाक जाणात जावं, कोणाक घट्ट धरूंक, कोणाचो पटलाव करूंक, कोणाचो मोग करूंक, कोणाचेर पातीने दवरून जियोंक. देखून तांकां बरेंतल्या बरें जेजू दितालो. हांगासरल्या युवा जनांक हांव तुमकां सांगता न्हू, हांव तुमकां एक प्रवाद करून सांगता, जेजूक तुमी घट्ट धरला बऱ्यांतलें बरें तुमकां फावत जातलें. हांगासरल्या स तरणाट्यान म्हाताऱ्यांक हांव सांगना, तांची इल्ली बूद जाणटी जाल्या, ते हांगा एका खातात भायर वचून आनी कितें करतात. पण युवा जनांनो, तरणाट्यानो, जेजू घट्ट धरा आणि तुमचे जिवीत जेजूचे बांधून हाडा. आणि जेजू मध्यस्थ म्हणून तुम्ही ऐका दुसऱ्या वचपांत मुखार ऐका 5वी ओळ. एकलोच मध्यस्थ तुका आनी बापाक देवाक. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. जेजू देखून कोणी म्हाका मागोवन सांगा नाकात. मागोवन सांगले तूं आयल्यार मात तुका सांगाता घेवन जेजू लागीं मागता, नांदर मागाना. कित्याक तुका आनी म्हाका देवाक मध्यस्थ कोण? तू ये खंडीत ये, तुझ्या गरजा खातीर तुका सांगाता घेवन मागता आनी तुका मेळटलें 100%. तू म्हाका थंय ऑर्डर दिताय, तुका तो भावार्थ उपजा जाय. हांवें आनी तुवें सांगाता म्हणून जेजू लागीं मागल्यार खंडीत म्हाका आमकां मेळटा. उपरांत हाणें सोमेस मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. देखून भाव भयणीनो, जेजू तुजोय सोमी मुजोय सोमी, सगळ्या मनशाक असो सोमी सोडवंदार. खंयच्या का पंगड आसो न्ही, थोड्यांक मात सोडयलां पळय. आमच्या त्या मंत्रीन थोड्यांक मात्र थंय लिबियांत सोडून हाडलें आनी थोड्यांक हाडूना. तशें जेजू थोड्यांक मात सोडून थोड्यांक सोडून गेला गे. जेजू सर्वांचो, सकडाचो, सर मनशाकळाचो सोडवंदार. सकडांकी म्हाकाय सोडयलां ताणें, तुकाय सोडयता, तुकाय सोडयता. तस चड काळाच्या सर पथकां खातीर ताकाच ताणें बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सताची रुजवात देवा नेमलेल्या काळात दिली. आनी ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता ते सत. म्हळ्यार तो कोणाक हें दिता, साक्ष दिता. सांग पावल कोणाक साक्ष दिता? धर्माक गे, जेजूक. कोणाक? देखून हांवें तुमकां सांगता भावा भयणीनो, खंयच्याय सर धर्माक, संस्थ्याक भायर गी भितर गी आनी तूं आसा गी तांतू आसा तें नाका. जेजूक साक्ष दिया. उपरांत कोणाक हांगा येवंक आसा साक्ष दिवंक आसा, जेजूक साक्ष दिया. जेजूक हांव वळखतालो, जेजूक हांव आयकता, जेजूक हांव समजता, जेजूक हांव जाणा जालो, जेजू सोमी म्हणून हांव पत येता. जेजूक साक्ष दिया. आनी त्या कितें जाता? फोटणे म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. खऱ्या भावार्थांत. भावार्थ कोणातय? भावार्थ कोणातय? आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्र 10 आनी वळ 17. रोमन्स 10:17. भावार्थ कोणाचेर आनी केदाळा कसो? ऐका. तर संदेश ऐकल्ले संदेश देवाचे उतर ऐकल्ल्या वरवीं, ऐकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता. आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकोंक मेळटा. देखून हांगा आसलेल्या तरणाट्या पराय क्रिस्ताक परगट जाल्ल्या वरवीं तांचो भावार्थ घट. जेजू थंय भावार्थ, धर्मांत न्ही, मनशांतय न्ही. भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर. देखून त्या भावार्थाचेर आमी आसतना हांगा कितें जाता? मुखली वळ सांगता जेजूचेर आमची कितें दिश्ट वयतर, नदर वयतर आमी दादल्यांनी, हांगा दादल्यांक 8वी वळ सांगता, हांव जेजूक वळखता, जेजू पाटलाव करता जाल्यार हांवें दुसऱ्यां कडेन कांय तर्क करची गरज आसा गी? झगडें करची गरज आसा गी? लढाई करची गरज आसा गी? वाद विवाद करची गरज आसा गी? देखून 8वी वळ कितें म्हणटा? देखून हर एका जाग्यार दादल्यांनी राग झगडी पयस कर. तुमचो राग जातीचो आनी खंयचो कुळयेचो, ग्रेस्कायचो, आनी खंयचो हांव सिनियर तूं ज्युनियर, हांव शिकलां तूं शिकोंक नाय, हांव रिटायर्ड तूं रिटार्डेड, हे बरें नाका. हांवें सांगलां तुमची कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां कोण काल मागण्याक आयिल्ली. प्राय तुज्या कुडीक, तुज्या आत्म्याक प्राय ना. प्राय तुज्या कुडीची. तुजे केस पिकल्यात, तूं पिकलाय. तुझे दान जडल्या, तू जडलाय. हॅलो,
तुझी दिश्ट दोळ्यांची दिश्ट गैरी झाल्या, तुझ्या भावार्थाची दिश्ट गैरी झाल्या, तरी म्हातार कोण प्राय कोणा झाल्या? तुझ्या कुडीक, तुझ्या आत्म्याक प्राय ना. काल तोत्तो आजी तोत्तो, फाल्याय तोत्तो, परवाय तोत्तो, काल आल्फाय तोत्तो, ओमेगाय तोत्तो, पहिलो तोत्तो, निमान तोत्तो, आरंभी तोत्तो, शेवटी तोत्तो. जीवाक प्राय ना. तू जन्मच्या पहिले जीव असलो तुझो, ताजे ते असलो, तुझ्या नाकाच्या फोडाने त्याने फुंकलो. तू मेल्ल्या उपरांत तुझो जीव असा, तू नाही, तुझी कूट नाही, पण तू असा आहे, म्हणजे तुझो जीव असा. हांव सिनियर, तू ज्युनियर, हांव मला गोडो, तू धाकटो गोडो, आनी तुका निमानो गोडो, आनी काल तुका हे मोठो गोडो म्हणा नाकात. क्रिस्ता थंय आमी हर एक दीस देखून असले जगडे नाकात दादल्यांक. हांव तुजे पयलो आयला, हांव इतले वर्सां सर्वीस कळ्ळें सर्वीस. कितलो कितलो क्रिस्ता सवय तू घट जालाय म्हणलें गरजेचें. तू क्रिस्ता कितलो वळखालाय म्हणलें गरजेचें. तू क्रिस्ता संग कसो एकवटलाय म्हणलें गरजेचें. देखून चड आनी चड सोम्याक लागीं सरूंक, ताच्या एकवटांत येवंक, ताका चिटकोन रावंक, ताच्या मोगांत जियोंक, ताच्या उजवाडांत सोलोंक, ताच्या कुरपेन बरें आदारूंक आमी ताचो आदार मागया. कोण मध्य आसता तुका आनी म्हाका? केवळ जेजू मात्र. देखून हांगासले आमी सकट सांगाता म्हळ्यार जेजूच्या नांवान बापाक उलो मारूंक जाय. आनी खंडीत कितें तुमी म्हज्या नांवान मागतात तें तुमकां बाप दितलो म्हणल्यार उतार खंडीत सत जातलें. देखून भावा भयणीनो, आज तावन कितें देवाक मन वता, कितें चड आनी चड ताका मेसवाता, आनी तो कितें खुशी व्हरता तें करूंक आमी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. म्हज्या भावान आनी भयणीन, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान या उंड्या वयना सवय, तुमच्या हर एकल्याच्या गरजां सवय आनी तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकीपळचो बचादावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा, सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी प्रामाणीकपणान तुवें दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आनी त्या वरवीं तुका मान आनी महिमा जावचे रितीन तूं आमकां चलोवन व्हर. कितें तुवें आमकां आमच्या स्वाधीन केलाय तें तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर तें आमकां दिलाय म्हणलें समजून चड आनी चड तुका आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक प्रगट करचे ह्या दैवीक मिसावांत तूं आमकां आदार आनी आशिर्वाद दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक थंय भारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासो फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारास सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय.
बापा कोरस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या त्या पवित्र दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशन कस्टमरान सुसूक बेजादेदाने उंडो घेतलो तुका दिन वसन तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आणि कायात म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची ईश्वरी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि यातले पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससने कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस मनशा पसत ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आजीच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जीवनपणा समी भक्तीपणे उडास करता हो जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सडवंदार मोळ खाल्ल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचोय भावार्थ घट कर तेर कर ताजे एकवटान आमकां दवर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लोथ कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुझे परजळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कार मरे देवाच्या सांगाती बागेन धन्यता आनी सर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नात्यार मोरनांतलें सर ताच्या कोठेपणांतलें आनी संवसारी अन्यायांतलें आनी सर तरेच्या विघ्नांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय तशेंच सोसणी काय आनी खुशाल काय लनवी काय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुटेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आखांतांतले सदांच तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर रंग जमून जाल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुझे कशा प्रमाणे तिका आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजी राज वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे ताका सत म्हणटल्या सर्वांचे पाप काडटा ते या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सम्या तुमच्या मित्रांचे म्हाका फावना पूण तुज्या काळान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन म्हज्या काळजांत स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता देव गिये म्हूण लाले मागता ये तूं सोम्या पोरांता सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझे उतार आमकां जिवीत दिता धैर्य दिता बोल दिता सताची नितीची वाट आमकां उक्ती करता दुनिया फुडां सताच्या नितीच्या उजवाडाच्या वाटेन चलोवन कितें तुवें भासयलां तें आपणावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुजे मदें आनी आमचे मदें मध्यस्थ म्हूण स्विकार करून कितें आमकां गरज आसा ताका उलो मारूंक तूं आमकां शिकय
त्या वरवीं तूं आमकां खंडीत दितलो म्हणलो भरोसो दवरून आमी मागता ह्या पवित्र बलिदाना मुखांत आमचेर आनी आसल्या सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद घाल हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर आणि सर तुमच्या गरजांचेर आपला आशीर्वाद घालो वचोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार